पार्सेकरान तुमच्या फॉर्मर चीफ मिनिस्टरान टायम एंड अगेन म्हटलां की आपूण रावता, आपणाची पार्टी कितें सांगता, बिकॉज आपणांनी आपणाचे क्लेम घातला मांद्रे मतदारसंघात. पयर तेजी बरी एक मिटिंगूय सभाय घेतली. आपणान पार्टीक सांगला सर्वे कर, आपणाची सर्वे जाल. सो आपूण 2-3 दीस रावता. सर्वे स्टेटमेंट काय वाचलेलं की ते कांय ना भितर सर्वे करता आनी वन सायडेड करता म्हणून सांगला. तो सर्वे कर म्हणून सांगता एक वटेन, आनी एक वटेन म्हणटा हे स्टेटमेंट करता. पार्टीक सर्वे एक जाल्या, म्हाका दिसता एक सर्वे जाली आमची, आनी एक सर्वे जातली. आनीक पार्टीक आमचे कोण आसता ते रिपोर्ट जाय ते पळोवंक जाता. तेणें म्हटलं पळय ताजो विश्वास ना म्हटलं सर्वेचेर. ते कित्याक पार्टी आपल्या जाय तेच करता म्हणटा. भितर एक शब्द वापरलो ताणें. तशें कांय जायना. पार्टी सर्वेचो रिपोर्ट येता आमी तसोच आमचे कडेन मेळटा. सो एक सर्वे जाल्या तुमची मांद्रे जाल्या सर्वे. सो आनी एक बाय केन्ना जातली? जातली आनी 3-4 दीस जावपा जाय सेकंड सर्वे. ताणेंनूय म्हटलेलें आसा की आपण 2-3 दीस वाट पळयतलो, मागीर आपणाचें कितें डिसिजन आसा तें घेतलो. तो सकाळचो काँग्रेस बरोबर ब्रेकफास्ट करता, काँग्रेस बरोबर. कालचीच खबर सांगता. दनपारचो जेवला दीपक ढवळीकरा बरोबर फिदाल. रातचो आमच्या ऑफिस बेररा बरोबर तो मिटींग करता, बार्गेनींग करता, कितें म्हाका खबर ना. किंवा हें करता, कितें म्हणटा तें खंयचे हेका नॉर्थ गोवा तिकेटी हें मागता काय आनी कितें मागता म्हाका खबर ना. काय राज्यसभेचें मागता तें म्हाका खबर ना. पण कार्यकर्तो आसत जाल्यार पक्षान जो कितें आदेश दिला तो हांव जाल्यार आशिल्लो जाल्यार उगी रावपाचो. कारण म्हाका लोकांनी रिजेक्ट केलो 5 वर्सां. म्हाका नाका म्हणून म्हाका हें केलो न्ही. सगळ्यांत चड वोट्सांनी ताका डिफीट केलो. खंयचोच कॅन्डिडेट सिटींग MLA इतले वोट्सांनी खंयचो हारूं ना गोंयांत. फर्स्ट टायम CM लॉस जालो. ताणें खरें 3 वर्सां रावपा जाय, पार्टीचें काम करूं जाय. पार्टी ताका योग्य त्या टायमार योग्य तें फळ मेळटलें. कॅन वी से दॅट तशें म्हणत जाल्यार दीस टायम इट इज डिफिकल्ट फॉर पार्सेकर टू गेट दीस टिकेट बाय पोस्ट? डिफिकल्ट न्ही, तरी दीस आसा न्ही. नांव तरी आमी कन्सिडर करतलेच ना. कोणी म्हटलां ना खंय म्हटलें का. तो म्हणटा आपूण इंडिपेंडंट लडटलो वता आनी कितें करतलो. पूण म्हणटा MGP फाटल्यान वरलो. MGPची सदांच जात काडपी तो, तेजी पर्सनल कास्ट काडपी त्या मनशाक तो मनीस जर त्या पार्टी कडेन गेलो जाल्यार तेजे सारकें दुर्दैव येना. कारण हांव जाल्यार कशें म्हाका जर समज हें जाल्लें न्ही जाल्यार हांव अशें केन्नाच करचो नाशिल्लो. कारण आमी थुकता पळय, थुकून ते परत घेयना आनी ती थुकून भायर उडयता. तेजे पर्सनल कितें कितें कॉमेंट्स केले तांकां मंत्रीमंडळांतल्यान ताणें काडले मुख्यमंत्र्यान. आनी त्याच मनशा बरोबर पांया कडेन वचप म्हणजे ही दुर्दैवाची गोश्ट. सर तुमचेर कितलीच टिका जाली हितूंतल्यानूच, तुमचें कितें म्हणा? म्हाजेर खूब टिका. हांव केन्नाच ताका एकदांच म्हटलेलें कितें तरी स्टेटमेंट केलां. हांव केन्नाच ताका वायट म्हणना. कितें म्हाजे डेपोजीट जप्त जालें आनी म्हाजें केन्नाच डेपोजीट जप्त जावना. इलेक्शन एकदां हांव पडलो पूण डेपोजीट म्हाजें वचूं ना. तो तर पडलो ताका सडकून पडलो, सामको रिजेक्ट करून उडयलो लोकांनी. आनी म्हाजो मांद्रेच्या लोकांचेर पूर्ण विश्वास आसा की ते विकासाक मत दितले, डेव्हलपमेंटाक मत दितले, मोदीक पळयतले आनी मत मारतले, सोपटेक पळयतले आनी मत मारतले. पयसची सभा जाल्या आनी ताणें इतलो क्रावड हाडला तेजेर कितें तुमचें म्हणणें? जर एकदम म्हापशां बाळासाहेब ठाकरेची सभा जाल्ली, 18,000 क्रावड आशिल्लो. आनी थंय एक कॅन्डिडेट रावलो, जोशी म्हणून कोण कॅन्डिडेट रावलो, ताका 318 वोट्स पडली. बाळासाहेब ठाकरेन 18,000ची मिटींग पब्लीक केली व्हडली. ओन्ली 318 वोट्स ही गॉट. लोक कशें आसता, लोक आपयता म्हणटा येता. आमकां दिसता ताळी मारले आनी लोक आयले आपले तशें नासता. गोंयचे लोक हुशार, तेजे पेक्षा मांद्रेचे लोक चड हुशार आसा. ताणें म्हटलें की आपणें पेट्रोलाक कांय पयशे दिवंक ना, 500 रुपया दिवंक ना आनी कांय दिवंक ना. पूण हे सामकें कोण पेट्रोलाक दिता? कोणाक कोण पयशे दिता? कोण दिना पयशे? आपयले लोकांक एक हें आसा, करमणूक जाय, लोकांक एंटरटेनमेंट जाय. आनी तो एंटरटेनमेंट बरो करता लोकांचो, बेस्ट फुकट एंटरटेनमेंट जाता लोकांचो. ताका लागून तेणें तरी विचार करचो 3 वर्सां रावचो, पार्टी बरोबर काम करचें, पार्टी मेळपाचें फळ ताका ही वील गेट. सर तुमकां दिसता विथ दीस वेज ऑफ पार्सेकर एक्टिंग इन दीस वे इट हॅज ऑल्सो इफेक्टेड पार्टीज नेम? पार्टी इफेक्ट जावची ना, कांय इफेक्ट जावचो ना. तो कॉन्टेस्ट करीत न्ही.
तो सेकंड प्लेसीस समज इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करता तो सेकंड प्लेसीस सुद्दां आयल्यार खूब जालें. ज्या मनशान रमाकांत खलपाचें स्कूल कॉलेज बंद उडोवपाचो प्रयत्न केलो, मनोहर पर्रीकराक सांगून तेजी ग्रँट्स थांबयली, तो बावडो लोकां कडेन मागून मागून तेणें कॉलेज चलयता, अजुनी पेमेंट दिवपा जायना, तेका ग्रँट्स ना म्हणून. त्या मनशाक आपलो मित्र म्हणटा पळय तो कोणाच्या तरी बड्डेक, आनी येदार कदाचित रमाकांत खलपाक जर तिकेट मेळ्ळी मांद्र्या जाल्यार रमाकांत खलपूच ताका दाखयतली, तेजी जागा दाखयतली. कारण आमचो कॅन्डिडेट हो लोकांक पॉप्युलर आसा, तेजें हें बरें आसा, केन्नाय कोणाकूय सांगता, कोणाक वायट शब्द दिवना, आनीक लोकां कडेन एक रेपो बरो आसा. डेव्हलपमेंट हे 2 वर्सां भितर करून दाखयलें आसा. आनी त्या लोकांच्या विश्वासाचेर आनी मांद्रेकार मतदारसंघाच्या लोकांच्या विश्वासाचेर तो परत उबो रावतलो. आनी निश्चितपणे म्हाका दिसता अशें मनशा फाटल्यान लोक रावता. सो तुमच्या कोलिशन पार्टनर्सान ताका अप्रोच केला म्हणून अशें आयकलां की तो मागो पक्षाक म्हाका दिसता तोच तेंच्या दारांत गेला आसतलो. कोलिशन पार्ट्यान ताका अप्रोच जावना. कारण काल तेजें जेवण जालां फितालपत आमचे कडेन क्लिपिंगूय आसा, जेवता वांगडा जेवले. सकाळीं ब्रेकफास्ट काँग्रेस बरोबर जाला आनी रातचे आमच्या ऑफिस बरोबर मिटींग जालें. हे तर हांव जाणा कितें बार्गेनींग करता तें हांव नकळो, कसलें बार्गेनींग तें हांव नकळो. पूण तेणें खरो आसत जाल्यार, एक सुशिक्षीत मनीस आसत जाल्यार, म्हाजे पेक्षा भरपूर हुशार तो, खूब शिकला, प्रिंसिपल आनी प्राध्यापक, तेणें पार्टी बरोबर रावचो, 3 वर्सां काम करचें, तेजें मेळपाचें हें ताका फळ मेळटलें.